करतात आणि याच्या नका देखून या नका तो बिना पास करतात आमचे गोंय सोडून सोडतात हे फोणे पहिले तरेचे नाल दुसरो एक नाल आसा तातूंत जो भाडेकार मेस्तना गांव मारता सायडीन वता ताका भायल्यान चोण आसा भितर कादो आसा भितर कोट आसा भितर उदक ना आनी कातली ना ताका आमी वाज म्हणटा हीच वाजां आमची एसएमई जाता ताका भुरगीं पडना देखून इतल्या भुरग्यांक आवय बापायक आपल्या भुरग्यांचे पडना देखून ही आवय बापाय हिंगा बसून आसा कित्याक काय आमच्या आयच्या पंचांनी आपल्या भुरग्यां खातीर शेतां भाटां सांबाळ दवरल्यात शेतां भाटां सांबाळल्यात ताका लागून आपलो मोग आसा ती आवय बापाय हिंगा पूण तेका ना कित्याक तांचे एकोडे भुरग्यां वाज ती हे तुमकां सांगूंक सोदता हांव हे खातीर आमी चिंतपाची गरज आसा तुमी जाणात हांव देवाचें उदक घेवन खबर सांगतालो इस्रायल बोर्जा आमच्या इजिप्ताच्या गुलामपणांची इस्रायल बोर्जाचं दूख ताणें पडलें आनी दर्या सुकयलो तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजयल्यान आलतोळी हाडली देवाचो पूत तांच्या फुड्यान येतालो तेच भाशेन आमी गोंयची बोर्जा सान फ्रांसीस साहेबाचो आदार गोंयान शेतां वता आपल्या आसरे आमकां वेगळयता आपल्या हातांनी ताचें पडोंक ना एका फकत गोमदाच्या भाटांचें पडना आमच्या शेतांचें पडना आमी ताचो आदार घेवन आमी फुडें वचची गरज आसा कित्याक आमी एक इस्रायल बोर्जा आमी एक गोंयची बोर्जा देवाचो आदार मागून आमी फुडें वचूंक जाय ह्याच खातीर हांव देवाचें उदक घेवन म्हजें उलोवप सुरू करता पूण आयज कांय कारणाक लागून तें जावंक ना पुटोरी आसतना हांव मागता देवान आमचेर सगळ्यांचेर एकामेकाचेर आशिर्वाद घालचो कित्याक ह्या भुमीपूत आमी सगळ्यांनी इस्क्रेप करून एकूच आवाज तुमी करचो भुमीपूत इस्क्रेप व्हडल्यान म्हणत भुमीपूत इस्क्रेप आमी करतले भुमीपूत इस्क्रेप आमी करतले भुमीपूत इस्क्रेप करूंक केन्ना दिवचें ना कित्याक आमी गोंयकार गोंयची जमीन आमची आमच्या शाळेच्या पंचांनी सांबाळून दवरल्या आनी ती आमकां जाय आमी पुरमूट म्हणटा कित्याक खोबे पुरमुट्याक पुरमूट म्हणटाय ताका लागून आमकां पुरमूट म्हणपा जाय आम्ही आज या भूमिका हू विल रिक्वायर देअर गॉड आणि कोण आमकां वाचोवपी कोण मायकल लोबो परत जिखलो कोण मायकल लोबो मागीर सावथाक येयले आमकां जर तर फियर सायकोसिस तांकां भायर घालपाचें आहा 33% मोर देन 30% मविनाचे एरियेन तुमकां वाटोवपाक शकता जाल्यार हांव मवीन भुमिपुत्र फक्त वाटोवंक शकता कोण जिखलो मवीन भूमिपुत्र जिखलो म्हणल्यार हे सिस्टमॅटीक या ऑर्गनायज्ड प्लॅन आसात सरकाराचो एक डिविजन करप आनी हे फुडल्या इलेक्शनाचो प्रोपोगंडा करप पूण बीजेपी सरकारान 2016च्या पयलीं सगळे जितले इलिगल रावता इलिगल लुटे तांच्यांनी कितें पंचायत मेंबर आपले बरे आसा तेंच्यांनी बांद रे बाबा तूं आपल्या प्रॉपर्टीन बांद रे म्हणटाले टॅनंटाचे हितून बांदले आनी कोणूच भाडकारान ऑब्जेक्शन घालून ना तांकां पूण तेंच्यांनी बांदून ते रावले पूण आज जेन्ना रेग्युलरायजेशन 2016च्या पयलीं इलेक्शन आसलें 17 तेन्ना हे बील हाडलेलें आनी म्हणून लागलें तुमची सगळ्यांची घरां रेग्युलरायज जातली म्हणून खंय केली रेग्युलरायज पूण हें अंडरस्टँड करपाची गरज आसा आमकां की लोकांक डिवायड करपाक हेट्रेड क्रिएट केल्ली आसात लास्ट 3-4 वर्सां डिविजन जाल्लें आसात हें डिविजन फक्त आनी फक्त बीजेपी गव्हर्मेंटाक फायदो आसतलो आज उलोवपाक जे आमचे तोंड बंद केल्लें आसात पळय आनी लोकांक इतलें सांगता आज जे आमचे तोंड थोड्यांचे बंद केल्ले आसात मुखार येवपाक दिनात एलिगेशन घालपाक येता आज खऱ्यांनी जर तर चळवळ दाखयल्ली आसात ते मेळावली गांवची बायलांनी दाखयल्ली आमकां 6 म्हयने रावले उबे ते आपल्या हक्काक लागून आपल्या जाग्याक लागून आमी 6 म्हयने कितें आमी लायफ टायम लावपाक रेडी आसले ना आमी इतलेंच मागतात की आज जे पॉलिटिकल डिफरन्सीस जे गोंयकार जे रक्तान गोंयकार आसात ते मुखार सोडून पॉलिटिकल डिफरन्सीस सायडीक दवरून हे भूमिपुत्र बील स्क्रॅप केल्या बगर आमी ओगी रावचो ना ते आमकां ग्रावंडार काम जावचें पडटलें टायम काडचो पडटलो लोकां मरेन एज्युकेशन दिवचें पडटलें एज्युकेट करचें पडटलें आनी तेन्नाच तर हे व्हडलें रेव्होल्युशन घडूंक शकता गोंयांत आनी गोंयच्या मुखार
जेन्ना आमी दवरतात आमी आमचो फ्युचर दवरुया नाकात. मंत्री आनी रेव्हेन्यू आनी फायनान्स हेजे परिणाम कितें जातले हें सगळें पळोवन हें बील मांडूंक जाय आसलेलें. पूण तांकां कसली घाई आसा ती आमकां खबर ना. फक्त दुबावूच येता from us, the real Bhumiputra of Goa. हें बिल सगळे जे लॉज आसा गोंयान एनकरेज केल्लो आसा, whether it is a slum or a person who is staying there for 30 years, he becomes the Bhumiputra. मागीर सरकारान तें डेफिनेशन चेंज करपाचें केलें, बट वी आर नॉट गोइंग टू बी fooled by this change of definition. We have understood what the government is planning. It is a vote. Scrap it totally. We do not want any negotiations. We are not coming for any negotiations. We are not from any political party or anything like that. As Goans, we demand the scrapping of the bill in one voice. Dev bare karu. Thank you, sir, for your advice to all of us. Requesting Shri Vishwesh Prabhu, गोंयचे भूमिपुत्र आंदोलनाचे फुडारी आणि सोशल ॲक्टिव्हिस्ट. त्यांच्या खातीर कितें करपाचें सगळ्यांक फ्रिडम आसा, त्यांची पयली जबाबदारी आसा आपल्या राज्याच्या लोकां खातीर, आपल्या राज्या खातीर कितें करचें. आनी हे अशें एकूच आमचें राज्य आसा, आमचे पॉलिटिशियन्स, आमचे CM आमचे सोडून खंय तरी दुसऱ्या राज्यांतल्या लोकांचे पयलीं चिंतूंक लागला. हेच्या पेक्षा दुर्भाग्य ना. असो खंयच लॉ ना, खंयच्याच स्टेटीन आनी खंयच्याच देशान आनी खंयच्याच जगान असो लॉ ना जो आपले सोडून कोणाच्या तरी भायल्यांचे, आपल्या राज्याच्या भायल्यांचे कोण विचार करता तांकां रायट्स दिवंक सोदता. आनी रायट कसले जे इल्लिगल आसा, तेंच्यांनी इलिगलिटी केला, तेंचेर एक्शन जावपाक सोडून तांकां रेग्युलरायज करून तांकां रायट दिवपाक सोदता. आमी अशा एरियासून आहा 70 सारक्या जे थावजंड्स ऑफ इयर आसून रावता, हंड्रेड्स न्हू, प्री पोर्तुगीज रूल थावजंड्स ऑफ इयर्स आसून ते रावता. ते खरे भूमिपुत्र. ते केन्ना तेजी हिस्ट्री तेजी बरयली ना. आमकां इतलेंच खबर आहा ते खूब हजारांनी वर्सांसून रावता, तेंचे हिस्ट्री रिकॉर्ड्स ना. तेंचे मुवमेंट आहा ते 18th सेंच्युरीसून चल्ला. क्रांतीवीर दिपाजी राणे म्हणून रेव्होल्युशनरी आसलो, तेन्नाच्यान तो पोर्तुगीजा अगेन्स्ट तेन्ना तो लँड रायट्सा खातीर फायट करतालो, तेन्नाच्यान तेची फायट चालू आसली, तेन्नाच्यान ते रेव्होल्युशन स्टार्ट आहा. आनी आयज मेरेन आमचे गोवोरमेंट येयल्या तरी पूण आमकां रायट्स मेळना. आनी आयज हे नालायक सरकार आमकां रायट्स दिवपाक सोडून खंय तरी भायरसून इलिगली हांगा एनक्रोच केल्या तांकां रायट्स दिवंक वयता. हेजो आमी कितलो निशेध करचो तितलो कमी आसा. आयज आमी गोंयकार जमलेले आसा, परवरी जमले. 15 जुनाक हो बील जो इलिगली आनी लिपोवन शिपोवन रातचो पास केल्लो तो 15 तारखेक ऑगस्टाक तो एक्ट जावपाचो आसलो. आमी गोंयकार थोडेशेच पेटोवन उठले. आयज तुमी सगळे आसा. आयज थोडेशेच लोक आमी गोंयकार जे काळजांसून पेटोवन उठले, खंयच्या खंयच्या भागांसून जमले आनी पेटोवन उठले आनी सरकाराक चॅलेंज केले, तुमकां आमी बील जे केला तुमी ताका एक्ट जावंक दिवचे ना. 15 तारखेक आमी पणजे जमतले म्हूण ठरयले. आमी पणजे जमले आनी गोवोरमेंटाक एक्ट जावंक दिवंक ना. हे आमचें फर्स्ट सक्सेस आहा. लँड्स आहा पयलीं पासून तांकां रायट्स दिवपाचे पडटले, असले बील चडोवपाचे पडटले. आमकां असले फालतू बील नाका जे आमकां रायट्स दिना. हांव चड उलयना, हांव तुमचे इतलेंच मागता. आयज ही जस्ट सुरवात आहा. बरें दिसता की आमी पॉलिटिकल डिफरन्सीस, पॉलिटिकल अजेंडा सायडीक दवरून फक्त आमच्या मदरलँडाक वाचूंक आमी फुडें सरला आनी आमी वाचयतले. हांव इतलेंच म्हणटा, सरकाराक आमी अशें एटमॉस्फियर क्रिएट करुया जे येणाऱ्या काळान ते बील हाडूंक सोदता सेकंड सेशनान तांकां डेर करपाचें पडटलें, तांकां डेर जावचें ना अशें आमी एटमॉस्फियर करया आनी आयज अशें पेटोवन उठया. आतां तुमची जबाबदारी आसा हे मुवमेंट गोंयभर व्हरपाचो. हाडला भूमिपुत्र बील जे आसा, जर आमी कायदेशीर जर विचार केलो जाल्यार हांव लास्ट क्लॉजाचेर पयलीं वता दॅट दीस बील वील ओवररायड ऑल अदर एक्ट. म्हणजे कितें तर बाकी सगळे कायदे, लँड कायदे जे आसा त्या लँड कायद्याच्या अंतर्गत तुमी जो बेनिफीट तुमकां मेळूंक शकता आनी तुमी समजा भूमिपुत्राच्या अंडर बेनिफीट घेतले जाल्यार बाकी खंयचेच बेनिफीट तुमकां मेळचें ना. आतां आमच्या गोंयकारां कडेन कितल्यो जमिनी आसा? 70ची जर विचार केलो, 70च्या लोकां कडेन हजारांनी स्क्वेअर मिटर जमीन आसा, कोणा कडेन लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. जो खरो भूमिपुत्र आसा पण त्याच्या नांवार ती जमीन ना, तो ती जमीन कसता, थंय तो शेतां करता, थंय तो काजू लायता, पण त्याच्या नांवार ती जमीन ना, त्याच्या नांवार जमीन ती जायना.
आता हो जेन्ना हांव विशय मांडटा कडल्यान तुमी विकते घेवपाचे म्हणजे कोणा कडल्यान कोमूल दादी कडल्यान आसतले फॉरेस्टा कडल्यान आसतले कोणा कडल्यान आसूं विकते घेवप त्या भायर प्रायवेट लोकां कडल्यान विकते घेवप तुमी कोण सांगपी म्हाजी जमीन हांव कोणाक विकपाचो तो सरकार सांगूं शकना पण हांव तो कितें म्हणटा 250 स्क्वेअर मिटर जमीन 250 स्क्वेअर मिटराचें घर तुमकां दितलो आज जर आमचो मुणकार खरो भुमिपुत्रान समजा ताच्या अंडर गेले जाल्यार ताणें 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन सोडपाची काय कितें इतली वर्सां कसतालो तो एका घराचो मुणकार आसा ताजो बापूय अजून पर्यंत मुणकार जावना पूण प्रमोद सावंतान आपल्या नांवान मुणकार केस घालून मोकळो जाल्लो आमी चॅलेंज केली आमी फुडें काडलें आनी ही हॅड टू विड्रॉ दॅट केस कदाचित तें घर रेग्युलरायज करपाक भुमिपुत्रा एक्ट काडला काय कितें असो आमकां संशय आसा अश्यो एक्टान खूब इल्लिगलिटीज आसा आतां ह्यो इल्लिगलिटीज आमी हो एक्ट वाचचो पडटलो 30 वर्सां पर्यंत कोण रावला तो भुमिपुत्र बिटवीन गोवा वर्सीस एंटी गोवा बीजेपी गव्हर्मेंट आनी हीच फायट आमकां तशी दवरची पडटली आतां तुमी म्हणटाले कितें राजकारण मदीं हाडनाकात हें सगळें राजकारणीच करता न्ही हो बिल खंय पास जालो एसेंब्लीन पास जालो हो बिल परत एसेंब्लीन येतलो जेन्ना एसेंब्लीन येतलो 2022 तेन्ना ह्याच सरकाराक तुमी परत निवडून हाडून हें फायनल करतले काय दुसरे नवीन लोक हाडटले जे भुमिपुत्र भायर मारतले बिल हो विचार करपाचें गरज आसा कोण सामान दवरलें तें आतां आमगे टायम आमगे फुडारी भुरगीं आहा तेंच सामान दवरपाक हें सगळ्या लोकांगे हाती आहा नाव यू ऑल हॅव टू डिसायड वेदर दीस भुमिपुत्र बिल इज रियली फॉर अस ओ फॉर दी वोट बँक्स ऑफ दीस बीजेपी सरकार हें तुमगे हाती सोड आतां आज एक वोट जायना जाल्यार आमी आनी मुखार बरें पडना इट इज ओवर हेंच 2 उतरां हांव काबार करतां Before 1st April 2019, he can claim to be the Bhumiputra of that land, of that house. So, असले कायदे अगर कायद्याक लॉजिकूच ना they don't even fit in the framework of law. So, असले कायदे कोणाक उपकारपाचे ना कोणाचे फायद्याचे न्ही आनी आमी कोणा फायद्याचे आतां एक हांव सांगपाक सोदतां इज इन 1995 गोंयांत एक कायदो काडलो गोवा लँड प्रोहिबिशन ऑफ कन्स्ट्रक्शन एक्ट इन 1995 आनी ह्या कायद्याचेर ताणें कितें आनी गिफ्ट करता ते कशे भाशेन आतां फक्त हाटमेंट सो हो कायदो काडला ते हाटमेंट रेग्युलरायज करपाक म्हणजे ताजो 20 मिटराचो हाटमेंट आसा जाल्यार ताका 20 मिटर घेवपाक मेळटलो ताका 40 मिटराचे आसा जाल्यार 40 मिटर घेवपाक मेळटा ताका रस्तो नाका गल्ली नाका टॉयलेट नाका कांय नाका ते सकाळीं बाटलो घेवन दोंगरार वयता दिश्टी पडटा सो बट तेंचे रेग्युलरायज जाता तेन्ना ताका घेवपाक मेळटा असले कायदे खंय तुका आनी म्हाका एक रूम काडटलो एक घर काडटलो जाल्यार तुवें 1-2 बेडरूम आनी हॉल दाखयल्यार ते पास करना ते टॉयलेट खंय आसा तो दाखय म्हणटा सेप्टीक टँक आसपाक जाय हेल्थ सर्टिफिकेट आसपाक जाय नाजाल्यार तुजें घर पास जायना आनी ह्या मनशान जे एक रूम काडला वा एक रुमान 10 जाण रावता ताका अंडर भुमिपुत्रा लो तांचो रेग्युलरायज जाता कॉपी ऑफ दीस ऑर्डर बी सेंड टू चीफ सेक्रेटरी ऑफ ऑल स्टेट्स and union territories in India who will ensure strict and prompt compliance of this order and submit compliance to the court from time to time. Normally, a case kabar dali case kabar close court, but in this matter, court next date fixed keli, on which date all the chief secretaries of India will submit a report. Now I will explain to you what the Chief Secretary of Goa has submitted. गोवा का आदमी कहला जाएगा और हम तुम्हें सबको तुम्हारा दर्जा गोवा में देंगे. This is by the Minister of Goa. Another video was viral of Nilesh Kabral some time back, where there are a few people who have come to him and they are saying नीलेश बाब ने हमको पानी दिया हमको लाइट दिया लेकिन हमको नोटिस आता है घर तोड़ने का. So he is telling the reporter
that these people have been living here for the last 10, 15, 20 years, and I will fight for their rights in the assembly. So that's what they are fighting for. We cannot allow this. And this Bhumiputra bill has to be scrapped in totality, like Prajal said. We don't want any amendments. We don't want any this thing to it. They have to be scrapped in totality. Now, if we calculate just about 4 people per household, if 1.5 lakhs are going to benefit, 6 lakhs people are going to benefit. So now you show us the data. When you speak, when a chief minister speaks, he has to speak with responsibility. You show us the data of who are those 1.5 lakh households who are going to benefit. Thank you.